नमस्कार. म्हजें नांव जावन आसा जुनिया मोनालिसा बरबोजा आनी हांव सादर करतां मानेस्त जानेट बरबोजा हिणें लिखलेली कविता मोल. दनपारबाराच्या वोताक लागशिल्ल्या पणसा काट्यार जावन आसलें झगडें. दनपारबाराच्या वोताक लागशिल्ल्या पणसा काट्यार जावन आसलें झगडें ह्या पैकी ल्हानांचें रडणें. हळू पावलां काडून तिलतां एका बगलेर आमींच ओड म्हणून झगड्याक रावलो नोटांचो जमो. आनीक बगलेन आमी तयार म्हणून पाय पापून रावलो चिल्लऱ्यांचो जमो. तुमी कशे वोड? अरे तुमी कशे वोड? सुरू जालें जटापटी. हें पळोवन हांव विरवलो चिक्केशें पाटी. नोट आमी सोंपतां बायल्या बोल्सांत, नोट आमी सोंपतां बायल्या बोल्सांत, चिल्लर तुमकां चेपतात भितरल्या बोल्सांत म्हणटा नंजेन हजार. हें आयकोन आयिल्लें पिंतेक पल्ला पडुल्ल्या त्या वट्ट्या मुक्कालाक. हें आयकोन आयिल्लें पिंतेक पल्ला पडुल्ल्या त्या वट्ट्या मुक्कालाक. दाबक्क उडी मारून वळोवन मिशे बोबाटून सांगलें अशें. देव तेंपलांत इजमोला वेळी तुमकां बोल्सा भितर चेपतात. देव तेंपलांत इजमोला वेळी तुमकां बोल्सा भितर चेपतात. चिल्लर आमकां वरां पयलेंच विंचून काणीक तिंगालतात. चिल्लर आमकां वरां पयलेंच विंचून काणीक तिंगालतात. देखून नोट तुमी लोळटात गाडांग बारांतल्या गल्ल्यांत. देखून नोट तुमी लोळटात गाडांग बारांतल्या गल्ल्यांत. चिल्लर आमी सरपडटां देवाच्या पांयां तळांत. चिल्लर आमी सरपडटां देवाच्या पांयां तळार. हें पळोवन हांव कोसललो त्याच पणसा काट्यार. देव बरें करूं.